भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळार जेरोमे चॅप्टर 15 वर्स 20 ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याचे उतर आमकां म्हणटा की हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची गट वणोत करतलो. ह्या परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची गट वणोत करतलो. आयच्या दिसा ती तुजे विरुद्ध झुजतात पूण तुजे जैत व्हरची नात. पूण ती तुजे विरुद्ध झुजतात पूण तुजे विरुद्ध जैत व्हरची नात. परत म्हणटा कित्याक तुका राखोंक आनी तुका सोडोंक हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. आज तुका राखो तुका सोडो आज तू खंय वेते तुज्या लागीं येवंक हांवच तुज्या सांगाता आसा. तसलो सोमी ह्या सकाळीच्या आमच्या सांगाता आसा. आमी कोणाक भियोंक आसा खंयच्या वस्तू भियोंक आसा. आज धैर्यादीक आनी बळवंत आत्मो ताणें आमकां दिला. बुद्धीचो समजोणेचो आत्मो ताणें आमकां दिला. ह्या सकाळीच्या वेळार ते जेजूक आमी आराधन करया. ते जेजूक आमी स्तुती करया. ते जेजूक आमी वाखणया. त्या मोरयेक आमी नमान कर ह्या सकाळीच्या वेळार म्हणया वेळार. नमान कर म्हणया. आशीर्वाद मागून घेऊया. या सकाळीच्या वेळार म्हणया माये तू आमकां आदार दे. माये तुझ्या पुताचे सुख आमकां दी. माये आमचे कष्ट आमचे दुःख सगळे आमचे अस्कत आमचे तर माग माये. जाणेकले मागव्या म्हणया.
आयसो दीस आमचो आशीर्वादेचो कर आयसो दीस आमचो बेसांवांनी भर आमच्या आशीर्वाद काय पयस कर म्हणून आमी तुज्या पारातून मागता 5 प्रॉमिसेस आमी आज सकाळीच्या वेळार वडा तळान उसारया या 5 बसवण्या वयर आयसो दीस आमी आराम करया सांगता म्हणया आमी आयसाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 हांव तुज्या मुखार येतलो आनी पर्वत समतल करतलो आकाशाच्या दरांची पोट करतलो आनी लोकांच्या आडामे मोड उडयतलो हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरले संपत्ती दितलो हे परी हांवचो सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय इसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 and 3 तो उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सगळ्या आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार तो तुका बुडोवचे नात उज्यांतल्यान तूं जळशी जाल्यार तूं लसून वेसो नाय उज्याचो जिवो तुजे भस्म करचे नात कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव इस्रायेलाचो पवित्र देव तुजो सर्वंतार इसाया चॅप्टर 43 वर्स 15 and 16 हांव सर्वेस्पर तुमचो पवित्र देव इस्रायेलाचो रसनार तुमचो राय सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 13 वयस आसतना हांव तो म्हज्या हातांत आसा ते सोडोवंक कोणूच सकना हांव करता ते कोणाच्याच बदलूंक जाय आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 6 उत्तरेक हांव सांगतलो तांकां सोडून दिया आनी दक्षिणेक हांव सांगतलो तांकां फाटीं रावूं नाकात म्हज्या पुताक पयसतावन फाटीं हाडा आनी म्हज्या धुवाक पृथ्वीच्या सिमांतावन आज प्रत्येक तरान आज त्या सुम्याची बासोवणी ह्या सकाळीच्या वेळा अनुभव करया 4 टेस्टमनी हांगा आसा आयकून त्या सुम्याक आमी वर्णिया हांव प्रेमा रेगो मँगलोरतान उलयतां हांव 2 टेस्टमनी दिवंक आशेता म्हज्या मावाक गँग्रीन जावन 2 बोटां कट्टी केली ती सुमार जावंक उत्तुनांत आमकां बायेन ब्रदर प्रकाशाचे लिंक धाडिल्ले आमकां लिंक मेळिल्लेंत आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें ब्रदरान आमकां देवाचे उतार धाडले जेरोमिया 17:14 आमी तें रिपीट करन आसलेल्याव आतां म्हज्या मावाचो पांय कंप्लीट सुमार जाला हांव जेजू काळजांतावन हरगां दितां दुसरी टेस्टमनी म्हजो भाव अफगानिस्तानांत सांपडलो ताका गांवाक येवंक जावना तशें हांवें सक्रामेंताच्या आराधना वेळार मस्तो मागलें तो बऱ्या तरान गांवाक येवन पावल्यार टेस्टमनी दिता म्हूण सांगिल्लें तो बऱ्या तरान गांवाक येवन पावला हांव काळजांतावन दुनिया देवाक अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी तांच्या कुटुंबाक देवाचो आशिर्वाद मागता थँक्यू जीजस लव यू जीजस हालेलुया म्हजें नांव पावलेन हांव कोलालगिरी थावन उलयतां ब्रदर प्रकाशाचे मागणी हांव 5 म्हयने थावन आयकतां तांचो म्हाका बरेपण मेळ्ळे म्हज्या पांयाचे गांठी दूख बरें जाले हांव देवाक अर्गां दितां तशेंच म्हज्या भावाच्या जावयांक काम नासलें हांवें सक्रामेंता थावन मागलें बापा ताका बरें काम बरें फावो कर म्हणून हांवें मागलें बापान म्हजें मागणें आयकलें आनी ताका बरें काम दिलें काळजा थावन अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांक आयकून म्हाका बरी भलायकी दिली बरेपण मेळ्ळें ताका काळजा थावन अर्गां दितां तशेंच ब्रदराच्या टिमाक आनी ताच्या फॅमिलीक हांव काळजा थावन अर्गां दितां तांचे मागणें कोण्यांनी वचून तांकां बरी भलायकी दिवन तांचे मागणें बरे भाशेन चलोवन दी म्हूण सांगून हांव देवा कडेन मागतां अर्गां तुका सुम्या होगलाप तुका सुम्या जय जय तुका सुम्या हांव उडपीतावन उलयतां म्हज्या भुरग्यांची टेस्टमनी दिवंक आशेतां एकामेका तीं उलयनातलीं आतां तीं उलयतात 33 एवकारिस्ताच्या मिराकल आसता हांव सदांय लिंबेर पडून मागतलीं काळजांत थावन आनी
33 लास्ट दीस जेजू कडेन हांवें मागोवन सांगलें म्हज्या मागण्याक कान दी आनी भुरग्यां थंय तुजें समाधान तांकां दी तांकां आपड म्हण मागलें. तेच दीस राती म्हज्या पुतान भयणीचें घरचें दार बडोवन आपयलें खंय आनी तीं उलयतात आतां. जेजूक जावं अर्गां होगळप. आनी तुमचे बसत हांव मागतां ब्रदर, तुमी आमचे बसत मागिल्ल्याक तुमच्या टिमा खातीर आनी ब्रदर प्रकाश तुमच्या टिमा खातीर आनी तुमचे बसत हांव सदांच मागतां. आनी दराळ विस्तार बेसवां तुमचेर आसूं दी. देव तुमकां आनीक मागणी करूंक चड आनी चड बेसवांनी बरोवन दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव लिना, हांव ऑर्लेमतावन उलयतां. म्हजें धूव लिनेट कॅनडा रावता, ताची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या धुवेक काम चेंज करूंक जाय आसलें, देखून तें 1.5 वर्सां जावन कामाक एप्लाय करतलें, पूण ताका सारकीं कामां मेळनातलीं. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट घालें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. आयजाया 45:2 वाचूंक सांगलें. हें देवाचें उतर हांवें म्हज्या धुवेक धाडलें आनी आमी हांगासर घरा मागतले. हांव क्रमेण ताका जुलायंत एक कॉल आयलो कामाक आनी थंय इंटरव्यून तें सिलेक्ट जावन तें ताका काम मेळ्ळें. देखून आमी सोम्या देवाक काळजांत हांव आर्गां दिता आनी तशेंच प्रकाश भावाक, ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या टिमाक देव ताची विंसणार आशिर्वादां घालून दी. सदांच तांकां देवाचें उतर परगट करूंक चड आनी चड पवित्र आत्म्याची भरती तांच्या जिवितान लाभोवनी म्हूण मागता. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें आयच्या दिसाक शेनवार 6:09 म्हज्या मोगाचें भाग घेता आसतना मोठो नियाळ ह्या सकाळच्या वेळार आमी करया. आज आमचो नियाळ जावं सा देव आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. 2 तिमोथी चॅप्टर 1:7. 2 तिमोथी चॅप्टर 1:7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. वाच्या सगळे फुडें म्हणया आमी. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रण करता तो आत्मो दिला. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रण करता तो आत्मो दिला. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रण करता तो आत्मो दिला. हालेलुया हालेलुया. बापूर पाय तांकां म्हणटा की देवाचें उतर आमकां देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. येवन आसा देवसराच्या बुलावण्यात ताच्या उतरांत ताच्या पुस्तोण्यात आमच्या घरांत कितेंय जालां सडनली आमच्या मोतीन भें रिगता. पळया थोड्या फुडें लिंक करूंक बारी हुशार आसता. कित्याक म्हळ्यार पुता काम ना ओ कालय जाला. सडनली दुसीक पडले पुता काम ना, दुसीक पडले म्हाका कालतन कठीण तकलीफ फटाफट गवाक वॉमिट कितेंय केला. हालेलुया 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 हालेलुया. दुसरी सवाल हे जावन आसा की आमी कोणाला घेवन ताणी तशेंच सांगल्या वेळार आनी आमचे भितर भे म्हज्या मोगाचें न्हू एक आमच्या मदें आमी चिंतूंक आसा देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक. आज जेजू आयला आमकां जण एकला बरी खबर घेवन. कितें घेवन? बरी खबर घेवन. कित्याक म्हळ्यार जेजू येवना भिरांतीची खबर घेवन. कितें येवना? भिरांतीची खबर घेवन येवना. जेजू आयला बरी खबर. त्या खातीर आमकां म्हणटा गुड न्यूज. बायबल जावं आसा गुड न्यूज. बायबलान कितली प्रॉमिस आसा, कितली प्रॉमिस म्हज्या मोगाचें न्हू. तुमी कोणेंय सांगलें एक उतार धन्यून भे आनी कितें माट मंत्रां आनी कितें म्हणटात म्हज्या मोगाचें न्हू. बायबलान कितली प्रॉमिस आसा. हर एक घडी हांव तुका वेंगोन धरता, हात लायता,
मागता, अभिषेक करता, एनवायट करता, हांव तुज्या मुखल्यान वेता. आमच्या देवान आमचो इतलो मोग केलो. जॉन 3:16 देवान इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक जण एकल्या म्हज्या आनी तुज्या खातीर ताणें धाडले. म्हणल्यार मोग देवाचो अगणीत जावन आसलो. जेजू क्रिस्ता मरिफात आमी सगळी सर्गीची दायजी जावनात, सर्गीची आज बापाची भुरगीं जावन आसात. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक बापान सगळे सहन करूंक सोडले, कश्ट सोसूंक सोडले. आज आमचे सगळो शिराप ताणें जेजून आपणाचेर घेतले आनी तो घालतो चलो आनी म्हणलो बापा तांकां बक्षी. आज त्या जेजूच्या नदर लायलो हांव आनी तूं आज भिरांतीच्या आत्म्यान सांपडोंक नसो. त्या खातीर म्हाका क्लियरली म्हणटा की देवा चिता देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आज कोणीय तुमकां सांगता जाल्यार तुमकां तें केलां, तुमच्या जाग्यार पुरला, मेल्ली आसा तर तुमच्या जाग्यार आनी कितें म्हणटा वयत जाल्यार गुड न्यूज जावन आसा. हर एक वेळा गुड न्यूज दिता. आज देवा चितार आज बेसांवाचे, आशिर्वादाचे, बऱ्यापणाचे, कित्याक जेजू आयला बरी खबर घेवन येवन, जेजू आयला बरी खबर घेवन. म्हज्या मग त्या खातीर म्हणटा की तो 38 वर्सां ताळ्या देगान आसता सांगता की हांव आयला बरी खबर घेवन येवन. तुज्या भितर निराशपण चिन्ह आसा, तुका 38 वर्सां कोणेंच साथ लावना, मोतीन कोडू चिन्ह आसा. हांव आयला बरी खबर, हांव आयला बरी खबर घेवन. त्या खातीर तूं उठ आनी वस. हालेलुया, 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 हालेलुया. लाजरसच्या कुडीला घेवन असं म्हणा लागलो की 3 दीस ते कूड कुसला, हांव आयला बरी खबर घेवन भायर लाजरस. हालेलुया, हालेलुया. बरी खबर, बरी खबर सत मानुया, बरी खबर स्वीकार करया, बरी खबर अनुभव करया. कोणेय सांगल्या उतराचेर आमी पातयेणी दवरचे नाका. भिरांतीच्या आत्म्याक आमच्या घरांत जावं दी, आमच्या कंपाउंडांत जावं दी, आमच्या आसपतकाचेर जावं दी, आमच्या बिजनेसाचेर जावं दी, आमच्या वावरांतय जावं दी, आमच्या जिवितार एंटर जावंक दिनाकात, एंटर जावंक दिनाकात, भितर येवंक दिनाकात. भिरांत देवातान येवंकच ना. भिरांत ताणें अनेक लहान घालची जावन आसा. जॉन चॅप्टर 10:10 जो आपण शुभर्ता दाव्या वळीन आपूर बायन म्हणटा की म्हज्या मोगाचे न्हू आज कित्याक म्हळ्यार भिरांत देवातान येवना. देवातान मोग काकूळ जावन आसा, दया जावन आसा, बोगसाणें जावन आसा. सोर येता फकत सोरूंक, सोर येता फकत सोरूंक, जिवीशी मारूंक, जिवीशी मार. सोर येवन म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या उशाचे म्हळ्यार 1 लाख रुपये दवरून वचना. ताळेचे सोर व्हरूंक, आस्ते व्हरूंक येवचे. सोर येवन आमच्या कंपाउंडा भितर तो आनी परतून आस्ती वस्त पावना म्हण आनी वस्त हाड दवरना. त्याने आस्ती वस्त व्हरूंक घेवचे. आमी समाधान आसता वेळार, मागण्याच्या स्पिरितान आसता वेळार, देवाचेर पातयेणी दवरून आसता वेळार, देवाच्या उतराचेर पातयेवन आसता वेळार ताणें आमकां दुबावान घालचे, डावटान घालचे, बेयान घालचे, नाका जाली काल्पनीक काणयो हाड घालची. ते ताचें काम जावन आसा. आनी विबाड करूंक, आनी विबाड करूंक. हांव आयला तांकां जिवीत मेळोवंक, हांव आयला तांकां जिवीत मेळोवंक. हांव आयला जण एकल्याक जिवीत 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 दिवच्या खातीर. जिवीत जेजू थंय मात्र आसा. त्या खातीर तो जेजू सासनाक जियेते आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. त्या खातीर आज सासनी जिविताची जर जेजू जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. जेजू लागीं वचूंक जाय, ते जेजू रावूंक जाय. त्या खातीर सांत पौल म्हणटा पळया सोम्या आज तूं जियेलारी मेलारी कितें आसता तुज्या थंय, तुज्या थंय. त्या पेद्रू म्हणटा आमी कोणाशी वचू, कोणाशी वचू. खंयी गेला रे खंयी प्रयोजन ना. एकला लागीं मात्र आसा. म्हज्या मोगाचे तुमी जायत्या कडेन गेलात, तुमी जायते लागीं, बट खंयी तुमकां कम्फर्ट जावना जावं फ्रो. एक्झॅक्टली तुमकां समाधान म्हणलें जावना जावं फ्रो. 1 म्हयन्याक 2 म्हयन्याक ह्या सकाळच्या वेळार तो जेजू आमकां हमेशा समाधान दिता. हमेशा ताच्या थंय रावया मुखार. बरोवन तुमच्या मापान ते मेळो म्हण, बरोवन वखदोच्या मापान, बरोवन वखदोच्या देवाची बरेपण आशिर्वादां लिमिट न्ही. 10% मात्र तुवें 10 रुपये विचारले जावं फ्रो. पळया किंग ऑफ सॉलोमॉन साल्माव रायान देवाला मागले सुम्या म्हाका जाणवाय मात्र दी तुजी परज आसलो. देवान जाणवाय मात्र दिली की ना. देवान अशें दिलें की
जाणवा इतली दिली की ताका मल्टिप्लाय ताच्या सांगता ग्रेस का इतली ग्रेस काय ताका दिली की ती लेखनांतल्या हालेलुया हालेलुया 10 रुपये दिना तो 100 200 500 1000 दितलो आमचो देव सवन आसा ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सुमेचे पातयव्या ताच्या आंगणांत रावया ताचे थंय रावया ताचे ते वदोन रावया दुबाव येता जावं जायतो डाऊट आनी कितें अस्कत काय सांगा जेजूच्या नांवान हांव तुका हुकूम घालता बायसर कित्याक बुजवणीची उतरां सांगा खंयचे 2 तिमोथी 1:7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवना बळवान स्वनंत्रणेचो आत्मो दिला त्या खातीर आमी ताची भुरगीं जावन आसा परतून पळया रोमन्स 8:31 पळया काल हांवें सांगला परतून सांगता हांव तुमकां इतले सकट आमच्या दोळा आमकां दोळा हुजीर आसतना आणखी आमी कितें म्हणून येत जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरुद्ध रावतलो कोण आसा जर देव आमच्या पक्षान आसा जर कोणी आमच्या विरुद्ध रावूंक शकना त्या खातीर तसल्या सुम्या सांगता आज रावया म्हज्या मोगाच्यान एक घडीभर आमच्या दोळे धांपया हात आमच्या काळजार दवरया मागया वेळार सुम्याची काकूट सुम्याची कृपा सुम्याची सकत आमच्या देवनेची तर मागया सगळे अस्कत काय पयस सुदी सुम्या तुझे उतार म्हणटा सोर येयला फकत सोरूंक बेबाड करूंक लुटूंक आनी बेजाराय अस्कत काय असमाधानान घालूंक जेजू तूं आयलाय बेसांवांनी भरूंक आशिर्वादांनी भरूंक तुझ्या कृपेन भरूंक आज आमचे भितर जायते उणेपण आसा सुम्या कितलो लोकांक काम ना कितलो कश्टान आसा कितलो दुकान आसा कितलो इराऱ्यान आसा कितलो बेजाराय आसा कितलो पितीसपणाक वळख जाला त्यात ते पितीसपणा दोरी आपले जिवीत होगडोन घेतला कितलो बेबतेपणा वळख जाला जेजू कितलो डिप्रेशनान गेला टॅबलेट्स घेवन आसात जेजू कितल्या भुरग्यांची एग्जामी सॉल्व आसता त्या दिसांनी माग म्हण तेणी पेटिशनां घाला जेजू आमी मागता सगळ्या भुरग्यांक जाणवायन भर तेणी कश्टांनी शिकून आसा त्या ऑनलायनीर म्हणजे जेजू तांकां आशिर्वादीत कर जेजू तांकां उडास येवं दी जेजू तांची गिन्यान वाडय जेजू जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां तूं भर तशेंच आयचे आमी हाता घालच्या सगळ्या कामाचेर तुजी कृपा वाडोवन येवं दी जर तूं आमच्या पक्षान आसतना खंयची सकत आमकां विरुद्ध रावंक शकना आयचो दीस समर्पित कर मागया सुम्या कृपा आमच्या जिवितांत वाडोवन येवं दी तुज्या रक्तान आमकां निताळ हाता घालक आमच्या आशिर्वादीत जावं दी बरी भलायकी आमकां लाभय अवघडात निवार कष्टात निवार अस्कत कर निवार सुम्या माये आमच्या खातीर माग म्हज्या मोगाळी माये सगळं अस्कत सुटका मोगाळाचे जो सगळे आमचे विनवणी आमच्या कितलो माग म्हणला या सगळ्याचे कितलो चाटकन आसा ताका जाण एकल्याक आमी तुज्या मुखार उबारता तुझे काकूट जाण एक अनुभव करून दे तुझे पदवी अनुभव करून दे तुझे सगळं अनुभव करून दे आयच्या दिसा आमी सगळं हाता घालल्या कामाचेर आयच्या दिसाचेर आशिर्वाद देवय बेसांवांनी भर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता कित्याक सुम्या आज आमचो सुमी सडवंदार माये तुज्या मागण्याद्वारे सगळे अस्कत आमचे पयस कर म्हणून मागता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यानू प्रत्येक तरान आमच्या युवा जनांचे चॅनल आसा तुमकां कळीत आसा युवा जनांक सबस्क्रायब करूंक सांगा आनी युवा जनांचे लिंक आमी तुमकां धाडटा आसात जण एकले युवा जण ते लिंक दिया आनी भुरग्यांक येवकरिस्तांतल्या जेजूक दिया भुरग्यांक येवकरिस्तांतल्या जेजूक दिया येवकरिस्तांतल्या जेजूक दिया जावं फुरो तांकां मागणें करूंक जायना कंटाळा येता जावं फुरो ती लिंक पळोवन दी तो जेजू तांकां स्पर्श करतलो तांचे हरी हाता घाल्ले काम पोंता पळयतलो तांच्या एग्जामीन तांकां आशिर्वादीत करतलो आनी तांकां पवित्रपणाची वाट तो जेजू लाभोवन दी सगळो एक तेर्स ह्या दिसांनी तुमी आमच्या खातीर मागूंक जाय आमकां हांगा जायते वावर आसा युथाचो व्हिडिओ दिसा 3 व्हिडिओ टोटली 4 व्हिडिओ दिसा वेतात त्या तुमच्या मागणे आमकां घटाय दिता बळ दिता आधार दिता त्या कंटिन्यू आमी तुमचे कांयच ना एकच मागणें आमचे तर मागा आनी एक तुमकां कळोवणी
टेस्ट म्हण दिता आसतना बरें आपुरबायेन दिया, वडा तळ्यान सांगा कितें जेजून तुमकां बरें केलां. आनी म्हणी नाकात की ब्रदर प्रकाशान मागले, ब्रदर प्रकाशाक आशिर्वाद ना. तुमी तुमच्या पर्सनल मागण्या मागा, कित्याक तितलेंच पावता आमकां, तुमचें मागणें मात्र पावता. त्या खातीर तुमी एंडाक म्हणा त्या धन्या जेजूक हांव वर्ग दिता, होबोर्स दिता, वंद दिता. आनी प्रत्येक तरान ह्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा पुरो. कित्याक म्हळ्यार तुमची टेस्टमनी सोम्याक अर्घा दिवची जावं दी, तुमची टेस्टमनी सोम्याक अर्घा दिवची जावं दी. तशेंच सांगा नंबर आसात, तुमी आमकां कॉन्टेक्ट करिये. आमकां जाता तितलो वेळ हांव न्हय जाल्यार आमची टीम मेंबरां तुमचो फोन उखलून तुमच्या समस्येक एक देवाची उतार दिवन आणखी बावडतान आमी घट जावया. न्हय की दुसऱ्या खंयच्यानी बावडतान आमी घट जाल्या वेळार केदे व्हडले वदळ आमकां येवं दी, केदे व्हडले कश्ट येवं दी. आमी तातूंत हांव जय जावन घेतला. हांव जण एकल्यांक आशिर्वादाचो दीस फावत जावं दी. आमेन.